ಕಾಲಕ್ಕೂ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವ ಹಾಡುತ್ತ ಕೊಂಡಾಡುವೆವು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗಿಂದು ಸಲ್ಲಿಪೆವು. ಅನುಕಾಲಕ್ಕೂ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವ ಹಾಡುತ್ತ ಕೊಂಡಾಡುವೆವು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗಿಂದು ಸಲ್ಲಿಪೆವು. ಅನುಕಾಲಕ್ಕೂ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವ ಹಾಡುತ್ತ ಕೊಂಡಾಡುವೆವು. स्वामी जेजू ख्रिस्त आमच्या मदगात आसा. ह्या उंड्या रुपार तो आमच्या संगात रावला. आपणाकच एक इनाम सावन आम्हा सर्वां खातीर ह्या उंड्याच्या रुपी सगळो देव जावन आनी मनीस जावन ताच्या व्यक्तित्व हांगासर आसा. आम्हा सर्वांक रचल्लो देव हो, आम्हा सर्वांक पोसतो देव हो, आम्हा सर्वांक ताच्या मोगांत वेंगसो देव हो, आम्हा सर्वांक स्वीकार करचो देव हो, आम्हा सर्वांक साल्वसांव दिवचो देव हो, आम्हा सर्वांक एक करचो देव हो, आम्हा सर्वांचे पातकां बगसूचो देव हो, आम्हा सर्वांक ताच्या कृपेनी भरसो देव हो, आम्हा सर्वांक ताच्या पवित्र आत्म्यांनी भरसो देव हो, आम्हा सर्व सांगता एक जावंक आशेचो देव हो. होस्त जेजू ख्रिस्त आमचो देव, आमचो रचणार, आमचो स्वामी ह्या पवित्र वेळार आमच्या मदगात आसा. ह्या स्वाम्याक आराधना करूया. ಲೋಕದ ರಕ್ಷಕರೇ, ನಮ್ಮ ಪಾಪವ ಕಳೆದವರೇ, ನಮ್ಮ ಬದುಕಿನ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆ ಜೊತೆಯಲಿ ಇರುವವರೇ, ಲೋಕದ ರಕ್ಷಕರೇ, ನಮ್ಮ ಪಾಪವ ಕಳೆದವರೇ, ನಮ್ಮ ಬದುಕಿನ ಹಾದಿಯಲಿ ಜೊತೆ ಜೊತೆಯಲಿ ಇರುವವರೇ, ದೇವರ ವಾಕ್ಯವೇ ಬಲಿ ಪೂಜೆಯ ಸ್ಮರಣೆಯೇ, ಮರಳಿ ಭೂಲೋಕಕ್ಕೆ ಬಂದು ನಮ್ಮನು ಕರೆಬವರೇ, ದಿವ್ಯ ಸಂಸ್ಕಾರದಿ ನೆಲೆಸಿಹ ಆತ್ಮದ ಭೋಜನವೇ, ಧನ್ಯತೆ ಪಸರಿಸುವ ಸ್ನೇಹದ ಸಾಗರವೇ, ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಅನುಕಾಲಕ್ಕೂ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವ ಹಾಡುತ್ತ ಕೊಂಡಾಡುವೆವು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ರಾಜನಿಗೆ. ಅನುಕಾಲಕ್ಕೂ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವ ಹಾಡುತ್ತ ಕೊಂಡಾಡುವೆವು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ
ಹಾಡುತ್ತ ಕೊಂಡಾಡುವೆವು. स्वामी जेजू ख्रिस्त ह्या वेळार आमच्या मदगात आसा. सर्व लोकांक आपयलो देव हो, ताजो पाटलाव करूंक आपयलो देव हो. आपोस्तलांक तो आपयता, शिसांक तो आपयता, हे म्हजो पाटलाव कर. आज हेंच आपोणे तो आम्हा सर्वांक दिवन आसा. हे म्हजो पाटलाव कर. जर तर तूं म्हज्या सांगाता रावतलोय, जर तर तूं म्हजो पाटलाव करतलोय, तुका हांव आशिर्वादांनी भरतलो. तुका म्हज्या कुरपेच्या झरींनी हांव तुका भरतलो. जिवी दिवचे उदक तुका हांव दितलो. तुजे कश्ट हांव पुसून काडतलो. हो जावन आसा देव. जर तर देव आमच्या सांगाता आसा तर कित्याक आमी भियेसय. ह्या वेळार आमच्या ह्या सुमयाक आमी अर्गां दिवया. आमचे हात आमी उसारून धरया. अर्गां तुका सुमया जेजू, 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 महिमा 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 तुका सुमया जेजू, वंदन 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 तुका सुमया जेजू, जय जय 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 तुका सुमया जेजू. हालेलुया, Alleluia, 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 Alleluia. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ರಾಜರಿಗೆ ಅನುಕಾಲಕ್ಕೂ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವ ಹಾಡುತ್ತ ಕೊಂಡಾಡುವೆವು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ರಾಜರಿಗೆ ಅನುಕಾಲಕ್ಕೂ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವ ಹಾಡುತ್ತ ಕೊಂಡಾಡುವೆವು. ಆರಾಧನೆ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸು ರಾಜರಿಗೆ ಅನುಕಾಲಕ್ಕೂ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರವ ಹಾಡುತ್ತ ಕೊಂಡಾಡುವೆವು. सुमी जेजू क्रिस्ता मुखार आमी आसा. वर्ते आपोणे ताणें आमकां दिला. संत भक्तो देवाच्या मुखार हांव ताका स्तुती गितां गातात.
सर्व आंज बुडवे देवाच्या मुखार रावून ताका स्तुती गितां गातात. हेंच आपण ह्या वेळा जेजू क्रिस्त म्हाका आनी तुका दिवन आसा. भावानी भयणी, इजाया प्रवचीचो ग्रंथ अध्याय 1 वळो 18 अशें सांगता, जर तर तुमची पातकां तांबडी जाल्यार हांव तें धुवन नितळ करतलो, कापसां बरी धोवी ती हांव करतलो. जेजू क्रिस्त आमकां आपोवन आसा. आमी पातकी जाल्यार ताजे थंय येवंक तो आपोवन आसा. इजाया प्रवचीचो ग्रंथ अध्याय 1 वळो 3 आमी पळयता, इजाया प्रवादी रडता देवाच्या मुखार रावून. ताका दिश्टीक पडुल्लें तें विंचवणें ते विशारांत पळयता देवाक आनी सांगता, सोमिया हांव एक पातकी आनी हांव खंडीत मरतलो, कित्याक तुज्या मुखार उबें रावंक हांव सक्त न्हय. पूण देव ताका सांगता, भियेनाका. आंज बुडवो येवन ताज्या तोंडाक जळतें खेंड तो लागयता आनी सांगता, आतां तूं नितळ जालोय. सोमयाच्या मुखार आमी आसा. थोड्याच दिसांनी थोड्याच घंट्या उपरांत जेजू क्रिस्ताचे जल्माचे फेस्त आमी आचरण करता. जर तर देवाच्या मुखार आमी उबी रावल्या तर आमची पातकां आमची गुणी हांव ताज्या मुखार वेतात. आमची पातकां आनी गुणी हांव देवाच्या मुखां मळ जमतात आनी अशी देवाची कृपा देवाचे आशिर्वाद घेवंक आमकां साध्य. ह्या आराधनाच्या वेळार आमची पातकां आमी जेजूच्या मुखार दवरया. ताज्या बोगसाणें आमी मागया. ह्या वेळार आमची जबाब, सोमिया आमकां बक्षी, सोमिया आमकां बक्षी, सोमिया आमकां बक्षी. तुजे थावन पयस गेल्ल्या वेळाक तुजे राग आमी केल्ल्या वेळार मागल्ले आमकां मेळनासल्या वेळार तुजेर पुरपुरल्याक बाबरतांत आमी शेळयल्ल्याक तुजी उतरां नियाळोवंक आमी विसरल्याक तुजे उतार वाचूंक आमी विसरल्याक तुजे थंय बाबर्त आमी उणो केल्ल्याक तूं देव न्हय म्हणून आमी चिंतल्याक तुका सांडून दुसऱ्या देवा थंय आमी गेल्ल्याक तुजे बोळ सांडून आमचेंच बोळ वर्थ म्हणून आमी लेखल्याक तुजे थावन पयस आमी गेल्ल्याक साक्रामेंत घेवंक आमी फाटी सरल्ल्याक तुमचो नीज देव म्हणून पातयेवंक उणेपण दाखयल्ल्याक तुजे थंय भक्तीन आमी मागानातल्याक ना फावो तरी कुमगार आमी स्विकार केल्ल्याक काळजा भितर पातकां दवरनी आमी कुमगार आमी घेतिल्ल्याक आमच्या जिणयेंत तुज्या उतरा प्रमाणे आमी जियेनातल्याक तुज्या उतरा प्रमाणे आमी चलनातल्याक तुज्या उतरांचेर नियाळ आमी करिनातल्याक तुज्या उतरांचे बोळ आमी पातयेनातल्याक पवित्र पुस्तकां जावन तूं उलयताय म्हणले बाबर्थ आमी दवरिनातल्याक कश्ट आयल्या वेळार अन्य देवा थंय आमी धांवल्ल्याक माट मंत्र वा दुसऱ्या देवा थंय आमी गेल्ल्याक आमच्या कुटुंबाचेर आमी राग दवरल्याक आमच्या कुटुंबाचेर वा दुसऱ्यांचेर मोसोर आमी केल्ल्याक आमच्या इश्टा सांगाता उलयनासतना रावल्ल्याक दुसऱ्यांनी बरेपण जाताना आमच्या काळजा भितर आमी लासल्ल्याक आमच्या गोवाचो वा पत्नीचो बरो मोग करूंक आमी विसरल्याक आमच्या भुरग्यांक देखी बरीत जिवीत दाखोवंक आमी विसरल्याक आमच्या भुरग्यांक देवाची वळख दाखोवंक आमकां वेळ नातिल्ल्याक आमच्या भुरग्यांक बाबर्ताचे देणे आमकां दिवंक आमी विसरल्याक आमच्या आवय विरोध बापाय विरोध आमी केल्ल्या सर पातकांक प्रत्येक जावन तांच्या उतार प्राय वेळार तांचो मोग करूंक आमी विसरल्याक आमच्या आवय बापाय वा गोवानी बायले तांच्या पिडेशिडेंत वा उतर प्रायेर तांची सेवा करूंक आमी विसरल्याक जावंक पुरो म्हज्या सुनेचो मोग करूंक हांव चुकल्ल्याक
जावंक पुरो म्हज्या सासूमाईचो मोग करूंक हांव चुकल्ल्याक सोम्यांका बक्षी म्हज्या कठोर उतरांत हांव दुसऱ्यांचे मौन हांवें दुखयल्ल्याक सोम्यांका बक्षी म्हज्या उतरांद्वारे दुसऱ्यांच्या तावन हांवें पयस गेल्ल्याक सोम्यांका बक्षी ह्या वेळार मोगाच्या भावांनी भयणी ही गरज माते विरोध जायते पावटी आमी नाका जाल्ले उलयता आमकां सेवा दिवच्या मणियारा विरोध आमी उलयता देवान तांकां थलयलां जावंक पुरो तांच्याच उणेपणा निमती थोडे पुढे ते पडतात पूण तांकां कुमो करच्या बदलाक हात दिवन उठोवच्या बदलाक जावंक पुरो आमच्या विगारा विरोध आमच्या खाजीतोरा विरोध आमच्या धर्मसभे विरोध जायते पावटी ना फावो जाल्ले उतर आमी उलयता ह्या पगेवंत वेळार जेजूच्या मुखार असली सर पातकां आमी दवरया जेजूतान बक्षणे आमी मागया तवळ नितळ काळसान आमी भेटोवचें हें बलिदान नितळ काळसान मागची ही आमची मागणी नितळ काळसान मागचें करचें हें आराधन जेजू क्रिस्ताक मेस्वातालें त्या देखून आमची सर पातकां ह्या वेळार जेजू क्रिस्ता मुखार आमी दवरया जेजू क्रिस्ताच्या बक्षणे आमी मागया जावं पुरो आमच्याच जिवितांत केल्लीं थोडीं पातकां आसा दुसरे विरोध दुसऱ्या मुखार सांगूंक आमकां लज दिसता आमच्या काळसा भितरच जेजू क्रिस्ता लागीं उसारया आसली सर पातकां जेजू क्रिस्ताच्या बक्षणे आमी मागया आनी मागया जेजू क्रिस्ताचो आशिर्वाद आमच्या वयर आमच्या कुटुंबाचेर आमची सर पातकां आनी गुन्यांव हांव सस्त सुमी जेजू क्रिस्त बक्षूं दी म्हणून आमी मागया ಯಾರಿಗೂ ಬೇಡ ನನ್ನ ವೇದನೆ ಯಾರಿಗೂ ಬೇಡ ಏಕಾಂಗಿ ನನ್ನ ಬದುಕು ಬಾಳೆ ಅರ್ಥ ಶೂನ್ಯ ಯಾರಿಗೂ ನಾನು ಬೇಡ ನನ್ನ ಹೃದಯ ಯಾರಿಗೂ ಬೇಡ ನನ್ನ ವೇದನೆ ಯಾರಿಗೂ ಬೇಡ ಏಕಾಂಗಿ ನನ್ನ ಬದುಕು ಬಾಳೆ ಅರ್ಥ ಶೂನ್ಯ
ಸೂತ್ರ ಹರಿದ ಪಟವು ನಾನು ಎಲ್ಲೋ ಅಲೆಯುವೆ. ತಂತಿ ಮುರಿದ ವೀಣೆ ನಾನು ಹೇಗೆ ಹಾಡುವೆ. ಸೂತ್ರ ಹರಿದ ಪಟವು ನಾನು ಎಲ್ಲೋ ಅಲೆಯುವೆ. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲೆ ಸೋಲು ಹೇಗೆ ತಾಳಲಿ. ನಂಬಿದವರ ದ್ರೋಹ ಮೋಸ ಹೇಗೆ ಸಹಿಸಲಿ. ಮೇಲೆ ಮೇಲೆ ಸೋಲೆ ಸೋಲು ಹೇಗೆ ತಾಳಲಿ. ನಂಬಿದವರ ದ್ರೋಹ ಮೋಸ ಹೇಗೆ ಸಹಿಸಲಿ. ನನ್ನ ಹೃದಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ಬೇಕು. ನನ್ನ ವೇದನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಬೇಕು. ಏಕಾಂಗಿ ಬದುಕಲ್ಲಿ ಯೇಸುವೆ ಜೊತೆಗೆ ಎಂದೋ ಬಾಳೆ ಹರುಷದೊಳಲು. ನನ್ನ ಹೃದಯ ಯೇಸುವಿಗೆ ಬೇಕು. ನನ್ನ ವೇದನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಬೇಕು. ಏಕಾಂಗಿ ಬದುಕಲ್ಲಿ ಯೇಸುವೆ ಜೊತೆಗೆ ಎಂದೋ ಬಾಳೆ ಹರುಷದೊಳಲು. जेजू ख्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा. हो वेळ पवित्र वेळ आनीक ही वर्त्या मापान कुर्सुंच्याक ह्या जेजू ख्रिस्ताक उंड्या रुपार हजर आसच्या ह्या जेजू ख्रिस्ताक भोव वर्त्या मापार आराधन करच्याक आमी मागया मदत पवित्र आत्म्याची ह्या वेळार. आम्हा सर्वांक मागणें करूंक शिकोवन सो जावन पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांक देवा बापा ते आनी पुता ते वणवर सजावन पवित्र आत्मो आम्हा सर्वांक सर्व रितीन एकठांय कर सजावन पवित्र आत्मो. ह्या वेळार आपोवया आमच्या मदगात पवित्र आत्म्याक ताच्या सक्तीन आनी बळान बरोवन हे आराधन मुंदर निवडच्याक मदत आमी मागया. आनी आपोवया आमच्या मदगात मोरये मायेक आमकां ससाय दिवच्याक कुमोक दिवच्याक आनी हे आराधन वर्त्या मापार जावच्याक मागया. आमी सर्गराजांताच्या सर्व सांता भक्तांक आनी सर्व आन बुडव्यांक ह्या वेळार आमच्या मदगात आनी जेजू क्रिस्ताक हरसूंक जेजू क्रिस्ताक स्तुती दिवंक आनी हे आराधन भोव वर्त्या रितीन करच्याक मदत आमी मागया. आनी आपोवया सर्गींच्या सर्व आन बुडव्यांक आनी सांता भक्तांक ह्या वेळार देवाच्या मुखार आमी सर्व मनशां ताज्या स्वरुपांत ताज्या सरख्यांत जेजू देवान आमकां रचलां. ह्या वेळार जें कितें आमी आसा तें सर्व देवाचें. जें कितें म्हजें म्हणलें आसा तें सर्व देवाचें. जर तर देवाच्या मुखार हांव घालतो जाल्यार मात्र देव म्हाका आशिर्वादांनी भरता. आयच्या वांजेलांत आमी पळयता मोरयेचें खालतेपण आनी त्या देखून देव तिका वर्तो करता. ह्या वेळार देवाक आमी समर्पिया सर्वस्व. जें कितें आमचें म्हणलें आसा जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिया. कसलीच बाडाई आमच्या जिवितांत येवंक नसो. कसलीच बाडाई आमच्या तोंडांत येवंक नसो. कित्याक देव जावन आसा आमचो देव आनी देव जावन आसा सर्वस्व. जें कितें म्हजें म्हणलें आसा तें सर्व देवाचें. ह्या वेळार आमकां आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया
आमची जबाब सोमिया तुका हांव समर्पिता सोम्या तुका हांव समर्पिता सोमिया तुका हांव समर्पिता सोम्या तुका हांव समर्पिता सोमिया तुका हांव समर्पिता सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजे जिवीत सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजी कूड सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजो आत्मो सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजो स्पिरीट सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजें सर्वस्व सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजें कुटाम सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजी पतीण आनी पती सोम्या तुका हांव समर्पिता आमचीं भुरगीं सोम्या तुका हांव समर्पिता आमचें काम सोम्या तुका हांव समर्पिता भुरग्यांचें शिकाप सोम्या तुका हांव समर्पिता आमची भलायकी सोम्या तुका हांव समर्पिता आमची सर पिडा शिडा सोम्या तुका हांव समर्पिता आमचो जागो सोम्या तुका हांव समर्पिता आमची सर्व आस्त सोम्या तुका हांव समर्पिता आमचे सर्व दिर्वे सोम्या तुका हांव समर्पिता आमचे सर्व बँक बॅलन्स सोम्या तुका हांव समर्पिता आमचे सर्व व्यवहार सोम्या तुका हांव समर्पिता आमची फिरगस सोम्या तुका हांव समर्पिता आमचो वाडो सोम्या तुका हांव समर्पिता आमचे सेसंबार सोम्या तुका हांव समर्पिता आमची सर्व इश्ट आनी इश्टिण्यो सोम्या तुका हांव समर्पिता ह्या वेळार आमच्या जिवितांत आसचे ते नेगेटिव्हिटी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया केवल बरेंपण मात्र न्ही जेन्ना हांव म्हज्या जिवितांत आसचें ते नेगेटिव्हिटी ते हांव जेजू क्रिस्ताक समर्पिता आनी म्हाकाच हांव खाली करता तो व्हड जेजू क्रिस्त तो रितो जाल्लो जाग्याचेर ताच्या पवित्रत्म्याच्या देण्यांनी तो भरता पवित्रत्म्याच्या फळांनी तो भरता जेन्ना पवित्रत्म्याची फळां आमच्या जिवितांत काम करूंक लागतात तेन्ना आमी बरें जिवीची येतल्या संतोषाचें आनी हरी एक पवित्रत्म्याची ती फळां आमचें जिवीत उर्जीत करतात बऱ्या वाटेंत भाग्यवंतपणाच्या वाटेन चलोवंक आमकां कुमोक दितात कित्याक हरी एक फळ आमकां देवा थंय वळून हाडटा त्या वेळार आमच्या जिवितांत असलें सर्व कुसडेंपण सर नेगेटिव्हिटी ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिया आनी हें समर्पीत आसतना मागया आमी सोमी असलें सर नेगेटिव्हिटी आमच्या जिवितांत काडून उडय आनी तुज्या पवित्रत्म्याच्या फळांनी आमचें जिवीत बर म्हणून आमी मागया आमची जबाब सोमिया तुका हांव समर्पिता सोम्या तुका हांव समर्पिता सोमिया तुका हांव समर्पिता सोम्या तुका हांव समर्पिता सोमिया तुका हांव समर्पिता सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजो राग सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजो जिद्द सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजो अहंकार सोम्या तुका हांव समर्पिता म्हजो मोसोर सोम्या तुका हांव समर्पिता दुसऱ्यांक वायट करची ती आशा सोम्या तुका हांव समर्पिता संसारी वस्तू फाटल्यान लबदोवची ती आशा सोम्या तुका हांव समर्पिता संसारी वस्तू म्हाका मेळा जाय म्हणली आशा सोम्या तुका हांव समर्पिता दुसऱ्यांक वायट जायचे म्हणली आशा सोम्या तुका हांव समर्पिता पती आनी पत्नी भितर आसता तो राग सोम्या तुका हांव समर्पिता हर एक पावटी मोग करूंक सलवोंची तूं वेळ घडी सोम्या तुका हांव समर्पिता राग येतना मनशा विरोध उलोवची ती कठीण उतरां सोम्या तुका हांव समर्पिता मागले मेळनातल्या वेळार ना बरवसाची बावार्थाची ती उतरां सोम्या तुका हांव समर्पिता मोगाच्या भावांनी भयणी हर एकल्याच्या जिविताचेर आमी हे नदर मारया आमच्या काळजाचेर एक नदर मारया हर एकल्यांक एक नाल्यार अनेक रितीचे वीकनेस आसा जावंक पुरो थोड्यांक एकच फुडें राग येवचो थोड्यांक राग केल्यार बोगसूंक असाध्य बोगसीना तसलें चिंताप सबार पावटी थोडे लागीं आमी वर्सां घटल्यान रगार आमी आसा कित्याक बोगसूंक आमकां असाध्य जाला आनी बोगसीना म्हणलो निचेव घेवन आमी रावता आमच्या जिवितांत आसचें तें उणेपण ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताक आमी भेटोवया हर एकल्याच्या जिवितांत एक नाल्यार अनेक उणेपण आसा जावंक पुरो मोग करचें आमी सुकता म्हाकाच बरेंपण जायचें म्हणली ती आशा हांवूच सर्वस्व म्हणली आशा सर्वांनी म्हाकाच कुमो करीचे म्हणली ती आशा आमच्या जिवितांत असलें कितें तें नेगेटिव्हिटी उणेपण ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्त मुखार आमी दवरया आनी ताजे बक्षण आमी मागया आनी आमकांच आमी जेजू क्रिस्ताक समर्पिया हें गीत आमी गायता आसतना जेजू क्रिस्ताक आमी समर्पिया आमचें बरेंपण आमची तालंतां आमचे आशिर्वाद देवातान मेळिल्ले सर्व आशिर्वाद तशेंच आमच्या जिविताचें उणेपण कितें सर्व आसा
ते सर्व ह्या वेळा जेजू ख्रिस्ताक आमी समर्पिया. रक्षक जेसू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशाक कुळाचो रक्षक जेसू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कष्टानी नष्टा सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टानी नष्टा सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बोंद्रा आपल्या गोपान तुमका तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेसू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. पातकाच्या कंकात बुडोन आसच्या बरबस सांडो रडोंक बसच्या. पातकाच्या कंकात बुडोन आसच्या बरबस सांडो रडोंक बसच्या. विश्वास पाको रक्षण दिवच्या तुमका तो आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेसू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशा कुळाचो रक्षक जेसू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. सुमी जेजू ख्रिस्त आमचो देव आमचो राय, सुमी जेजू ख्रिस्त आमचो रक्षक. सर्व स्तुतीक फावो जाल्लो देव हो, सर्व अर्ग आनी होगळापाक फावो जाल्लो देव हो. कित्याक सर्व वर्ती महिमा ह्या सोमी जेजू ख्रिस्त आमच्या जिवितांत करन आसा. आनी ह्याच गतीर सर्गराजांत देवा बापाच्या उजव्या कुशीन तो बसून आसा. उगडापण पुस्तकांत आमी पळयता देवाची शेळी भितर सरता आसतना सर्व मालगडे थंयसर असले हर एकलो ताका नमन करतात. हर एकलो तांची तकली ती बागयतात. कित्याक कोवळो 7 मुद्रान घाल्लो कोवळो तो उक्ते करूंक जावचो देवाची शेळी हुस्स जावन आसा सुमी जेजू ख्रिस्त. सर्व लोकांक साल्वसां वाडची जावन आसा देवाची शेळी जेजू ख्रिस्त. आमच्या जिवितांत ह्याच जेजू ख्रिस्तान ताज्या बेसावांनी ताज्या कुरपेंनी ताणें आमकां भरला. ह्याच सुमी जेजू ख्रिस्ताक आमी अर्गां दिवया.
हात आमचे सौंदर्य अर्गा तुका सुम्या जेसो अर्गा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेसो महिमा तुका सुम्या जेजू होगळाप तुका सुम्या जेसो होगळाप तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेसो वंदन तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेसो जय जय तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या जेसो अर्गा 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 तुका सुम्या अर्गा तुका सुम्या जेसो अर्गा तुका सुम्या अर्गा तुका सुम्या जेसो अर्गा तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 स्वामी जेजू क्रिस्तानं जायती आजापां आमच्या जिवितांत केल्या ह्या केल्ल्या सर आजापांक ताका आमी अर्घ देवी आमची जबाब अर्गा तुका सुम्या जेजू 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 आमचो देव तूं जाल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू आमचो राय तूं जाल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू आमचो सोडवणदार तूं जाल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू जिविताची झर तूं जाल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू मोनीस जावन देवून आयिल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू आमच्या खातीर कुरीस तुवें ववयल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू कुर्साचें मरण स्वीकार केल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू कुर्सार मरण आमकां सल्वसावन दिल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू कांट्याचो मुकोड स्वीकार केल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू आमच्या खातीर जन्मदिचे मार तुवें केल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू आम्हा सर्वांक खातीर सर केळकुळां तुवें स्वीकार केल्ल्याक अर्गा अर्गा तुका तुका सुम्या जेजू आम्हा सर्वांक खातीर नालिसायेचें मरण तुवें स्वीकार केल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू आम्हा सर्वांक खातीर देवा बापाची खुशी तुवें पाळल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू आम्हा सर्वांची टिका तुवें स्वीकार केल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू आम्हा सर्वांक खातीर देव तूं जाल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू तुज्या 5 गायांनी आमकां तुवें राखल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू तुज्या 5 गायांनी आमकां तुवें सोडवण तुवें दाखयल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू तुज्या मरणा निमती आम्हा सर्वांक देवाची भुरगीं तुवें केल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू तुज्या मरणा निमती आम्हा सर्वांक सर्गींचें राज तुवें उक्तें केल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू तुज्या मरणा निमती आम्हा सर्वांक देवाची बेसांवां तुमकां आमकां पाटीन दिल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू आम्हा सर्वांक पवित्रत्म तुवें बसयल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू पवित्रत्म्याच्या देण्यांनी आमकां तुवें भरल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू पवित्रत्म्याच्या फळांनी तुवें आमकां भरल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू आमी विविध तरी तुज्या नांवान आमकां सर्वांक तुवें एकठांय केल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू तुजेंच मांस आनी रगत आम्हा सर्वांक खाण आनी पिवण जावन दिल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू तुज्या पवित्र रक्तांद्वारे आम्हा सर्वांचे पातकां तुवें बक्षिल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू 7 साक्रामेंताद्वारे जिविताची झर तुवें आमकां दिल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू पाता कर तुजे थंय आयल्यार तुवें आमकां सर वेळार बक्षिल्ल्याक अर्गा तुका सुम्या जेजू पातकांचो तूं मोग करताय देखून अर्गा अर्गा तुका सुम्या जेजू आम्हा सर्वांक तूं स्वीकार करताय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू आम्हा सर्वांक मोगान तूं वेंगताय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू आम्हा सर्वांक तिरस्कार तूं करिनाय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू आम्हा सर्वांक तुज्याच बळान आमकां एकठांय करताय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू पडल्या वेळार आम्हा सर्वांक हात दिवन उखलताय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू जिवितांत कसलेंच उणेपण असल्यार तुज्या बेसांवांनी आमकां बरं उणेपण तो काडताय देखून अर्गा तुका सुम्या जेजू आमच्या खासगी जिविताचेर एक नदर मारया मोगाच्या भावांनी भयणी जायती बेसांवां ताणें आमकां दिल्यात जायती आमच्या खासगी जिवितांत आमकां ताणें राखलां सांबाळलां ह्या सर बेसांवांक आमी जेजू क्रिस्ताक अर्गां दिव्या ह्या वेळार आमकां तुवें राखल्ल्याक अर्गां तुका सुम्या जेजू आमकां तुवें पसरल्ल्याक अर्गा तुका
Senhor Jesus. पिडे शिडेन तावन मुक्त केल्ल्याक Obrigado, God, Senhor Jesus. तुका बॉब मरल्या वेळार आमकां तुवें मदत दिल्ल्याक Obrigado, God, Senhor Jesus. सर्व रितीन आमकां रक्षण दिल्ल्याक Obrigado, God, Senhor Jesus. सैतानाच्या फासांतल्यान आमकां सुटयल्ल्याक Obrigado, Senhor Jesus. आम्हा सर्वांक राखण बुडवे तुवें दिल्ल्याक Obrigado, God, Senhor Jesus. आन बुडव्याद्वारे आमकां तूं रक्षण करताय देखून Obrigado, God, Senhor Jesus. बरें कुटाम तुवें आमकां दिलाय देखून Obrigado, God, Senhor Jesus. आमकां बरीं भुरगीं तुवें दिलाय देखून Obrigado, God, Senhor Jesus. बरें काम तुवें आमकां फावो केलाय देखून Obrigado, God, Senhor Jesus. मोतीची शांती तुवें आमकां दिलाय देखून Obrigado, God, Senhor Jesus. सर्व रितीन आमच्या सांगात तूं रावताय देखून Obrigado, God, Senhor Jesus. कश्टा वेळार तुवें आमकां मदत केलाय देखून Obrigado, God, Senhor Jesus. बावर्थ दंडळल्या वेळार आमकां बावर्थ जावन आयिल्ले देखून Obrigado, God, Senhor Jesus. तुजे तावन पयस गेल्ल्या वेळार परत तुवें आमकां वण हाडल्या देखून Obrigado, God, Senhor Jesus. आमच्या भुरग्यांच्या बऱ्या शिकपा खातीर Obrigado, God, Senhor Jesus. तुवें आमच्या वयर पतीचेर पत्नीचेर भुरग्यांचेर वतल्या बेसावा खातीर Obrigado, God, Senhor Jesus. मोगाच्या बाबांनी भयणी ह्या वेळार उडासा कडेन आमी हाडुया आमी थोडे फुडें मागले देवान आमकां दिला आमची मागणी ताणें आयकून घेतल्यान जर तर आज आमी बऱ्या भलायकेन हांगासर आसा हो आराधनाच्या वेळार आसा हे जावन आसा वर्ती ददोसकाय वर्तें बेसांव देवान आम्हा सर्वांक दिला हांगासर येवन ताका अर्घ आनी स्तुती भेटोवंक देवाक आमी अर्घां दिवया आमच्या जिवितांत ताणें केले सर उपकारांक आमी अर्घां दिवया जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत कितें जावन आसा तो देव तो पवित्र जावन आसा त्या देखून जेजू क्रिस्ताक आमी अर्घां दिवया ह्या गिताद्वारे जेजू क्रिस्ताक आमी स्तुती करया ताका आमी अर्घां दिवया आमच्या जिवितांत मेळिल्ल्या सर उपकारांक आमच्या जिवितांत लाभल्या सर्व बरेपणाक आमच्या जिवितांत लाभल्या सर्व आशिर्वादांक ह्याच जेजू क्रिस्ताक आमी अर्घां दिवया ताजी स्तुती आमी गावया ताळयो पेटोवन गावया स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा येशू देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा स्तोत्र देवा येशू देवा ನೆನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನೆನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನನಗಾಗಿ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಮರಣವನ್ನು ಗೆದ್ದು ಬಂದೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ದುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ
ನುಡಿಯಲೆಂದು ಬಾಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ನುಡಿಯಲೆರಡು ಬಾಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ ಯೇಸು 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 देवा ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा जेजू क्रिस्तान ताच्या आपोस्तलांक बसयल्लें पवित्र आत्मो तुमचेर देवच्या म्हणसर तुमी हांगासर सरावासय जेजू क्रिस्तान ताच्या आपोस्तलांक बसयल्लें तुमचेर पाराक्लिताक हांव धरतलो जेन्ना तो तुमचे वयर येतलो जें कितें हांवें शिकयलां तें सर तुमकां उगडापें करतलो कितें तुमी उलयसे कितें करीचे सर्व पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो आनी पवित्र आत्मो तांचे वयर देवच्या म्हणसर सर्व आपोस्तल मोरये माये सांगाता राखून रावले जेन्ना पवित्र आत्मो तांचे वयर देवलो तो वळो ते तांच्या वयल्या रुमांतून भायर आयले जेजूचे उतार परगट करूंक ताणें प्रारंभ केलें जेजू क्रिस्तान दिल्लें तें मिसांव ताणें परगट करूंक प्रारंभ केलें धैर्यान ते भरले आजा पांचाली आनी तांकां तांणी जेजू क्रिस्ताक रक्त साक्षी जावन दिलें हें सर्व घडलें पवित्र आत्म्याचें बोळ तांचे वयर देवल्या वेळार मोगाच्या भावांनी भयणी ह्या पवित्र वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी आसा जेजू क्रिस्त लागीं ह्या पवित्र वेळार मागया सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्याक तुवें आमकां दिलाय पवित्र स्थानांत पवित्र आत्म्याक आमी स्वीकार केला पवित्र आत्म्याची मोहरो आनी की वर्त्याम आपण क्रिस्म वेळार आमी स्वीकार केल्या तर सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी आनी फळांनी आमकां भर पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी भरून तुजे मिसांव मन धरून व्हरूं आनी तुजी शुभ वार्ता परगट करचें भाग आमी सर्वांक दी म्हणून आमी मागया आनी हर एकली आमी मागया पवित्र आत्म्याच्या फळां खातीर हर एक पवित्र आत्म्याचें फळ आमकां बऱ्या जिविताक आपण व्हरता आमच्या जिवितांत परिवर्तन जाता जितल्या मापान पवित्र आत्म्याची फळां आमच्या जिवितांत काम करतात तितल्या मापान आमी बरें जिवीत देवाक मानता तसलें जिवीत जियोंक शकतल्या पातकांतून आमी पयस उरतल्या त्या देखून ह्या आराधनाच्या वेळार मागया आमी पवित्र आत्म्याच्या देण्यांक पवित्र आत्म्याच्या फळांक आमच्या वयर भरपूर रितीन पडोवन दी आनी भरपूर मापान देवाचें शुभ वार्ता परगट करचें एक हातेर जावन आम्हा सर्वांक विसरून काडून दी म्हणून आमी मागया आनी जेजू क्रिस्ता लागीं मागया सोम्या तुज्या पवित्र आत्म्याक आमकां भर आनी पवित्र आत्म्याच्या देण्यान भरली पवित्र आत्म्याच्या बळान भरली पवित्र आत्म्याच्या गटायन भरली उर्बेस्त एक इगर्स माता आमी सांगाता बांदच्याक आनी आमचें जिवीत त्याच जेजू क्रिस्ताक समर्पण दिवच्या खातीर मागया आमी आनी परत ह्या सोम्या जेजू लागीं गावया आमी गीत एक पवित्र आत्म्याक आनी पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां आमच्या वयर देवोन दी म्हणून आमी मागया आनी जेजू क्रिस्ता लागीं परत या संसार पातकाक ओढताना आत्म्या जीव शीक देव सार पातकाक नाडताना
मोसोर दोस्ताना खालते पोर्तू लापर वांकडी चिन्ना येताना बोरे चितू शिकल अस्कत कायेत पोर्ताना आता तुझो लाभल मागण्यार ध्याना आसताना मागो म्हाका शिकल जिणे पयणार आसताना देण्या तुझ्या नेटल जिणी मुजी सपताना सर्गी सुखाक पावल पवित्रज्ञा देवोने मोजायतो रावोके स्वार्थो फागोके मोजेतैतो जयके पवित्रात्म्या देवोने मोजेतैतो रावोके स्वार्थो फागोके मोजेतैतो जयके मोगाच्या भावानी भयणी जेजू ख्रिस्त आमच्या मदगात आसा सर्व आमी आमच्या दिप्यार आमी पडोवया ह्या वेळार जेजू ख्रिस्ताचे आशिर्वाद घेवंक आमकां समी तयार करया हो जावन आसा जेजू ख्रिस्त बेसांवां दिवचो देव बाबार्थांत आमी मागया जेजू क्रिस्तान इतलेंच आमच्या लागीं विसारचें सासवा बिया तितलो भावार्थ तुका आसा तर वर्ती कामां तूं करूंक शकतलोय त्याच भावार्थांत ह्या वेळार जेजू क्रिस्ताच्या मुखार आमी सरपडोया आमचे ह्या वेळार कितेंय जर विशेष तेसांव आसा तर एक विशेष तेसांव आसा तर जेजू क्रिस्ताचें ह्या साक्रामेंताचें बेसांव मेळटा आसतना ताज्या लागीं भक्तीपणे आमी मागया आनी जेजू क्रिस्त हे आमचे तेसांव आयकतलो आनी बेसांव घालतलो म्हणल्यार त्या वर्त्या भावार्थांत ताज्या लागीं मागया येद्या व्हडा साक्रामेंता म्हणलें गीत आमी गावया आनी बेसांव घेवंक आमकां आमी आयती करया Ulla sani
प्रार्थुया. ये देवा विचित्र साक्रामेंता काल तुझ्या कष्टाचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणाचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बोगी सरको आनी तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्राक आमी मान करून आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससना. आमेन.